नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बरवी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत आयज होळयेची परब उमेदीन मनयली. ते निमतान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी समेस्त गोंयकारांक परबी भेटयल्यात. न्हंयांचो सांबाळ आनी प्रदुशणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीरचें विधेयक गोंय फॉरवर्डचे आमदार विजय सरदेसाय हे विधानसभेत सादर करतले. थळाव्या संस्थां मदीं जापसालदारकी आनी पारदर्शकता घटमूट करपा खातीर कॅग म्हळ्यार CAGन राज्य सचिवांची राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडली. पणजी महापालिका वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान उमेदवारांच्या प्रचाराक नेट आयला. आतां पुराय खबरो. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी होळयेच्या परबे निमतान गोंयकारांक परबी भेटयल्यात. होळयेचे परबे निमतान समेस्त गोंयकारांचें जिवीत सोबीत रंगांनी खोशयेन आनी सुख समृद्धीन भरूं अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हणलां. आयज सकाळीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपले कुटुंब आनी इश्टां वांगडा एकमेकांक गुलाल लावन होळी मनयली. मजगतीं पणजी सयत राज्यांत होळी आनी धुळवड उमेदीन मनयली. वेगवेगळ्या देवळांनी पारंपारीक धर्मीक विधी करून होळी आनी धुळवड मनयली. पणजेंत काल सोमारा सांजवेळा महालक्ष्मी संस्थान आनी गुजराती समाजान होलिका लासून परब मनयली. आयज सकाळीं पणजे शिगमोत्सव समितीच्या शिगमोत्सवाची सुरवात धुळवडीन जाली. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी समितीचे पदाधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. इतले मजगतीं सांखळीत रवींद्र भवनान आयोजीत केल्ल्या रंगोत्सव 2.0 होळीक कार्यावळीक थळाव्या लोकांसयत भोवतणच्या वाठारांतल्या लोकांचो व्हड प्रतिसाद मेळ्ळो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे ह्या कार्यावळींत वांटेकार जाल्ले. पुराय गोंया वांगडाच आयज दक्षिण गोंयांतूय होळयेची परब उमेदीन मनयली. वेगवेगळ्या गांवांतल्या देवळांनी ही परब पारंपारीक रितीन मनयली जाल्यार शारांनी आधुनीक पद्दतीच्या तालार मनयली. फातोड्डेच्या मडगांवच्या श्री दामबाब लिंग देवळा मुखार होळयेची परब पारंपारीक रितीन मनयतना साबार भाविकांनी देव दामोदराक नमन करून उपरांत सगळ्यांक गुलाल लायलो. फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी आदले आमदार दामोदर नायक हे दोगूय ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. जांबावले श्री रामनाथ दामोदर देवस्थान, कट्टो आमोणेच्या श्री चंद्रेश्वर देवस्थान, रिवणच्या श्री विमलेश्वर देवस्थान, काणकोण फोंडे सांगे ह्या तालुक्यांनी होळयेची परब उमेदीन मनयली. मडगांव आनी हेर वाठारांनी आधुनीक पद्दतीन होळी मनयली. ह्या उत्सवात तरणाट्यांनी व्हडा आंकड्यान वांटो घेतिल्लो. न्हंयांचो सांबाळ आनी प्रदुशणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर गोंय फॉरवर्डचे आमदार विजय सरदेसाय हे गोंयच्या न्हंयांचो सांबाळ आनी संरक्षण विधेयक विधानसभेत सादर करतले. हे विधेयक दाखल करपाची नोटीस तांणी विधिमंडळाक दिल्या. न्हंयांचें आयज व्हडा प्रमाणांत प्रदुशण जाता. ह्या प्रदुशणाक आळो घालपा वांगडाच तांची राखण करपाची गरज आसा. ह्याच हेतान हे विधेयक मांडपाची नोटीस सादर केल्ल्याची म्हायती आमदार विजय सरदेसाय हांणी दिली. मजगतीं आरजीचे आमदार विरेश बोरकार हाणें लेगीत गोंयच्या न्हंयांचें संरक्षण आनी वेवस्थापन विधेयक 2026 विधानसभेत मांडटले. उदकाच्या स्त्रोतांचो सांबाळ करपा वांगडाच तांचें योग्य तरेन वेवस्थापन जावपा खातीर विधेयक मांडपाची तयारी आमदार विरेश बोरकार हांणी चलयल्या. थळाव्या संस्थां मदीं जापसालदारकी आनी पारदर्शकता घटमूट करपा खातीर कॅग म्हळ्यार CAGन राज्य सचिवांची राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडली. परिशदेंत मार्गदर्शन करतना पंचायत राज्य मंत्रालयाचे सचिव विवेक भारद्वाज हांणी ही परिशद हाडपा खातीर कॅगचे उपकार मानले. खरेंच आमकां कळपाक जाय जाल्यार ऑनलायन ऑडिट हो एक मार्ग आसा आनी ह्या मळावेले सगळे उणाव पयस करपा सयत उपाय काडपाची गरज आसा अशें तांणी म्हणलां. आमी आनीक एक येवजण आंखतात जातूंत ग्रामपंचायती सरकाराची कसलीच मजती खेरीज कसलेच अनुदान वा व्याज अनुदाना खेरीज आपल्या अधिकारांतल्या मालमत्तेत योगदान दितल्यो अशें तांणी स्पश्ट केलें. गोंया सावन कर्नाटकचे दिकेन LPG गॅस घेवन वचपी एक टँकर आयज दनपारा पाड्डी बार्शे रस्त्यार उमथिल्ल्यान गोंय कर्नाटक मदली येरादारी सुमार 3 वरां विस्कळीत जाली. आयज दनपारा 2.5 वरांच्या सुमाराक हो अपघात जालो. मात मोठ्या प्रमाणार गॅस लिकेज जावंक नाशिल्ल्यान व्हड अनर्थ जावंक ना अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. सुरक्षेचो उपाय म्हूण ह्या अपघाता उपरांत गोंय कर्नाटक महामार्गावेली येरादारी दुसऱ्या रस्त्यान वळयली.
उजो पालोवपी दळाच्या आदारान रस्तो मेकळो करपाची यत्न चालू आसा अशी माहिती पोलीस अधीक्षक सिद्धांत शिरोडकर हांणी दिली. ह्या अपघाता खातीर जायतीं वाहनां रस्त्यार आडकून पडिल्लीं दिसतालीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. पणजी महापालिका वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान उमेदवारांच्या प्रचाराक नेट आयला. पणजी महापालिका वेंचणुकेंत आमी पणजेकार पॅनला वतीन घराघरांनी वचून मतदारांक मेळपाचेर भर दितात. आमच्यो रायबंदरच्यो भेटी पुराय जाल्यात. मळ्यान 50% घरांक भेटी दिल्यात. कालच्यान पणजे वाठारांत भेटी घेवप चालू जाला. पॅनलाचे मुखेली उत्पल पर्रीकार हांणी ही माहिती दिली. आयज पणजे शिगमोत्सवा निमतान पणजेच्या महालक्ष्मी देवळाक तांणी भेट दिली. ह्या वेळार तांणी हाजीर आशिल्ल्या वांगडा रंगो खेळ्ळो. उपरांत तांणी माध्यमां कडेन संवाद साधलो. आमी भेट दिल्या सगळ्या वाठारांनी कितें ना कितें समस्या आसात. फाटलीं 5 वर्सां योग्य तरेन कामां जावंक नाशिल्ल्याच्यो कागाळी लोक करतात. रायबंदराच्या मैदाना खातीर संपादीत केल्ल्या सुवातेच्या कुशीक नगर नियोजन खात्यांतल्या 39 कलम प्रमाण बदल करपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हांगाच्या नागरिकांनी सांगलें अशें उत्पल पर्रीकार हांणी सांगलें. सेन्सस 2027 म्हळ्यार जनगणनेच्या वावुरा खातीर अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षीत करपाचो वावर सुरू जाला. जनगणनेची म्हायती एकठांय करपाचो वावर 16 एप्रिल सावन सुरू जातलो. म्हायती एकठांय करतना कसलोच घोळ जावचो न्ही, तशेंच खरी आनी सामकी म्हायती मेळची हो हेत दवरून सगळ्या अधिकाऱ्यांचें प्रशिक्षण चालू आसा. पयलेच फावट देशांत सेन्ससाचो वावर डिजिटल रुपांत जातलो अशी माहिती अधिकाऱ्यांनी दिली. पयल्या पावंड्यार 33 प्रश्नांची प्रश्नावळ मोबायल ॲपा वरवीं संकलीत करतले. गोंयकारांक स्वता जावन म्हायती भरपाचो पर्याय 1 ते 15 एप्रिल मेरेन उक्तो आसतलो. म्हयनाभर घराच्यो नोंदणेचो वावर 16 एप्रिल ते 15 मे मेरेन चलतलो. आपूण भरिल्ली घराब्याची म्हायती वा सेन्सस अधिकाऱ्यांनी एकठांय केल्ली म्हायती मोबायल ॲपा वरवीं OTP वापरून नागरिकांनी पळोवं येता अशें संबंदीत खबरेंत म्हणलां. भारत रानवटी जनावरांच्या संवर्धनाच्या मळार संवसारीक फुडारी म्हूण व्हड अभिमान बाळगिता अशें उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी आयज संवसारीक रानवटी जिवांच्या दिसा निमतान स्पश्ट केलें. संवसारांतले सगळ्यांत व्हडले रानवटी वाग आनी एक शिंगे आशिल्ले गेने तशेंच आशियाई हत्यांचो आंकडो चड आसा. आशियाई शिवांच्या राबित्याचे भारत हे एकमेव सुवात आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. भारताची गिरेस्त जैवविविधताय सांबाळपा खातीर न्हय तर मुखेल जाती आनी पर्यावरण यंत्रणेची पुनर्रचणूक करपा खातीर आपल्या वचनबद्धतायेची पुष्टी करपाचो उलो तांणी दर एका नागरिकांक मारलो. हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 31.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23.3 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 32.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 22.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें आसतलें अशें खात्यान म्हणलां. खेळ. द रोटरी क्लब ऑफ पणजे मिडटावन हांणी घडोवन हाडिल्ल्या पणजे रण 2026 10 किलोमीटर सर्तींत दादल्यांच्या गटांत बाबू गांवकार जाल्यार बायलांच्या गटांत हॅन्सिन बेनॉयट हांणी वस्तादपण जोडलें. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत आयज होळयेची परब उमेदीन मनयली. ते निमतान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी समेस्त गोंयकारांक परबीं भेटयल्यात. न्हंयांचो सांबाळ आनी प्रदुशणाचेर नियंत्रण दवरपा खातीरचें विधेयक गोंय फॉरवर्डचे आमदार विजय सरदेसाय हे विधानसभेत सादर करतले. थळाव्या संस्थां मदीं जापसालदारकी आनी पारदर्शकता घटमूट करपा खातीर कॅग म्हळ्यार CAGन राज्य सचिवांची राष्ट्रीय परिशद घडोवन हाडली.
पणजी महापालिका वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान उमेदवारांच्या प्रचाराक नेट आयला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.